सर हो आमच्या अस्नोडचो व्हड आहा. हांगासरूय सुताची पुनाव जाता. हांगा चावडे कडेन म्हणटात, चावडे वयलो देव म्हणटा. तुमकां दाखयता पळय केदो व्हडलो व्हड आहा. कालांतरान कसलो सरकाराच्या दोरा प्रोजेक्ट येवन ह्याय व्हडाकूय बी धोका जावंक शकता. जसो आयज आमच्या काब्रेश्वर महाराजाच्या व्हडाक धोका जाल्लो आसा. पळय दिपेसर ही आमची चावडी आनी तशेंच तुका दाखयता आमचे लागीं हे पळय चावडे कडेन आमचो खुरीस आहा. कॅथलीक भाव येतात हांगासर खुर्साक मान दिवंक. आनी हो येदो व्हडलो आमचो व्हड आसा. केदो व्हडलो व्हड आहा पळय की हांगासर एक 2-3 हजार लोक अशेंच सावळेक व्हडाच्या बसूंक शकतात.